आमी अशें म्हणटा की प्रयत्नांती परमेश्वर, तशें सतीन तपस्येचो प्रयत्न करून करून भगवान शंकराक सुद्दां आपलो पती करून घेतलो. म्हणजे इतक्या पर्यंत सुद्दां मनीस वचों शकता हें एक सतीन सेट केल्लें आसा. आनी दुसरी गोश्ट कशी आसता, तुमी ती हरशी राजाची राजकन्या ती, आनी तिका तो भगवान स्मशानवासी स्मशान योगी असो तो आवडलो अशें म्हणटात. पूण तो तसो विशय नासता. भितरसून जे शंकराचें तत्व तिणें जाणलें तें बाकीच्यांनी जाणूंक ना म्हणून हो विशय तसो फुडें वयता. ती जरी राजकन्या आसली तरी ती भितरसून ती वैरागीच आसली, ती योगिनीच आसली म्हणून तिका तिच्या कडेन एट्रॅक्शन चड जालें. आनी मागीर तिणें तपस्या केली. हरताळकाची पुजा आमी तेचेच वयल्यान करतात. ओम नमः शिवाय. नमस्कार आणि योगकार तुमकां सगळ्या पळोवप्यांक आमच्या द रियल टॉक विथ तृप्तीच्या 4थ्या एपिसोडान. आयचो आमचो जो एपिसोड आसा तो महाशिवरात्री स्पेशल एपिसोड आसा. आनी आयच्या एपिसोडान आमी शिव महापुराण महाशिवरात्री हाच्या विशीं उलयतलीं. तर आयज आमच्या बरोबर आसा पंडितजी सोमयाजी आपटे. तर योगकार पंडितजी तुमचो आमच्या ह्या कार्यावळीत. नमस्कार. कशे आसा तुमी? आसा. कोरोना वेळार आमकां पंडितजीन खूब मदत केल्या तुमकां आमकां सगळ्यांक. तर आयज आमी हो शिव महापुराणाचो एपिसोड आसा आनी महाशिवरात्री स्पेशल एपिसोड आसा तो आमी शूट करतात. तर सगळ्यात पयलीं आमी महाशिवरात्रीच्या विशीं सुरवात करया. तर महाशिवरात्री म्हटल्यार कितें हें मातशें आमच्या दर्शकांक सांगा. महाशिवरात्री म्हणजे तशें पळोवंक वयशीत जाल्यार वर्सभरान 24 शिवरात्री आसतात. जशें संकश्टी विनायकी हे जशे वर्सभरान येतात तशेंच प्रत्येक म्हयन्याक 2 शिवरात्री आसतातूच. आनी तितूंतली एक शिवरात्रीक चड महात्म्य आसा जी मागान येता ती, आनी तिका महाशिवरात्री म्हटली गेली आसा. आनी तिचो आमच्या शिव महापुराणान उल्लेख आसा तो आसाच, पूण बऱ्याच आनी सुद्दां पुराणांनी ह्या महाशिवरात्रीचो खूब व्हड प्रमाणान उल्लेख केल्लो आसा. आनी ह्या महाशिवरात्रीचो जशे विष्णूक जशी एकादशी तशी महादेवाची महाशिवरात्री असो उल्लेख मेळटा आमकां. हय. आनी महाशिवरात्री आमी ह्या म्हयन्यान आसा. तर महाशिवरात्रीचो उपास विधी किंवा नियम ते कशे आसा ते बी आमकां मातशें सांगात. महाशिवरात्रीचो उपास म्हणचे जाल्यार खूब कडकूय करूं येता आनी सौम्य प्रमाणानूय आसा. पूण तितूंतल्या तितून जो महादेवाक प्रिय आसलेलो उपास जो आसा तो आपली थुकी सुद्दां गिळप ना. खरें त्या पद्दतीन जावंक जाय. पूण मागीर आमच्या सनातन हिंदू संस्कृतीन कशें आसा की अशें म्हणजे अशेंच करूंक जाय, हो विशय कायदो म्हणजे कायदो असो आमच्या हितून ना. तुका जमता जाल्यार तूं फर्स्ट स्टेप कर, ना जमना तूं सेकंड स्टेपाचेर यो. सो तुका थुकी सुद्दां गिळूंक तशें जायना. तुका उदीक पिवंक जाय जाल्यार उदीक पिवन तूं सुरवात करूं शकता. किंवा मागीर तें जमना दूध पिवन तूं करूं शकता. तें जमना फ्रूट खावन तूं करूं शकता. अशे 4 स्टेप सांगलेले आहात. तेच्या वयर मागीर फुडें आनी कांय ना. म्हणजे आमी एकादशीक जशे साबुदाण्याची खिचडी खातात किंवा वरी तांदूळ घेतात तशा पद्दतीचो आहार हो शिवरात्रीक वर्ज्य सांगलेलो आसा. चडान चड फ्रूट आनी दूध हेजे वयर तूं अख्खो दीस रावंक जाय. आनी सादारण शिवरात्री असल्या कारणान रातच्या 12 सुमार महादेवाची पुजा जावंक जाय. त्याच्या उपरांत महादेवाक त्याच फळांचो आनी दुधाचो नैवेद्य दाखोवपाचो. तो नैवेद्य जाल्या उपरांत प्रसाद म्हणून नैवेद्य. आतां शिवाच्या नैवेद्याचो सुद्दां असो उल्लेख आसा. खंयचो नैवेद्य जेन्ना आमी शिवाक दाखयतात तेन्ना तो प्रसाद म्हणून आमी नैवेद्य दाखयल्लो ग्रहण करचो न्हू केन्नाच. म्हणजे दोगांचे 2 रुपां आसात ती. भगवान विष्णूचें म्हणणें अशें आसा की नैवेद्य दाखयल्या उपरांत तितूंतलोच तुमी प्रसाद म्हणून ग्रहण करात. आनी शंकर म्हणटा की तितूंतले तुमी ग्रहण करपाचें ना, तो तुमी भाग गायक किंवा गोमातेक दिवपाचो आनी तुमी तितूंतलो भाग पयलींच काडून दवरपाचो आनी मागीर तुमी तो ग्रहण करपाचो. सो अख्खो दीस तुमी अशा पद्दतीन उपास केल्या उपरांत दुसरे दिसा सकाळीं दही आनी भात हेचो नैवेद्य भगवान शंकराक दही शीत खूब प्रिय. सो दही शिताचो नैवेद्य दाखोवपाचो आनी मागीर आपलो जो उपास आसा तो आपूण सोडपाचो.
हां बरें. तर आतां आमी पळयता की प्रयागराज हांगा महाकुंभ जाता. तर 144 वर्सांनी हो महाकुंभ जाता. तर तेचें म्हत्व कितें आसा आमच्या सनातन धर्मान? कुंभ स्नानाचें म्हणजे कितें, जेन्ना अमृत मंथन जालें आनी जेन्ना तो कुंभ देवान आनी असुरान जेन्ना झगडी जाली, तितूंतले 4 थेंब जे पडले तितूंतलो एक तो प्रयागराजान पडलो. आतां हे 144 वर्सां कित्याक, तर दर 12 वर्सांनी एकदा कुंभ जाताच. प्रयागान आसूं, नाशिकान आसूं, म्हणजे जे 4 ठिकाणां आसात थंय दर 12 वर्सांनी एकदा कुंभ जाता. पूण अशी 12 फावटी येयल्या उपरांत जो महाकुंभ, ताका महाकुंभ म्हणटात, म्हणून ती 144 वर्सां. 12 वर्साचो एक कुंभ अशी 12 वेळा येवन गेल्या उपरांत तो 144 वर्सांचो महाकुंभ म्हणून जाता. सो डेफिनेटली ताका म्हत्व चड आसता, कित्याक 12 वर्सांचो काळ हो एका एक तप म्हटले गेले आसा. आनी अशी तुमी 12 तपा गेल्या उपरांत तो एकदाच तुमकां स्नान करपाक मेळटलें. म्हणजे तेचें खंयच्याय गोश्टीची कशें आसा, डेली दररोज जें मेळटा ताका थोडे किंमत आसता. आनी जेन्ना तुका आतां गणेश चतुर्थी वर्सांसून एकदा येता. गणपती तुज्या कडेन देवाऱ्यांत आसात, सदांच मुर्ती आसता. पूण जशें आमी चवथीक जशें आमी गणपतीची आराधना करतात, जसो तो एक माहोल आसता, तशें डेली घरान नासता. सो तो एक काळ स्पेसिफीक तुमकां दिला. आनी प्रयागराज कितें, महाशिवरात्री कितें, चवथ कितें, हे सगळे सण वार आमकां कित्याक सांगलेले आसात की ह्या धकाधकीच्या जिवनान तुमी जेन्ना संवसारीक हितून आसता तेन्ना तुमकां त्रास, पिडा हे सगळें आसताच. सो तितूनसून खंय तरी तुमचें मन खंय तरी आकर्शीत देवा कडेन जावं न्ही, म्हणून खरें हे वर्सभर तुमकां सण दिल्ले आसा. आनी महाकुंभ जे वयता आतां आमचे गोंयचे लोक सुद्दां वयता, तांच्यांनी कितें अशे नियम पाळपाक जाय थंय वचून? थंय गेल्या उपरांत सगळ्यात पयलो नियम म्हणजे आमकां जी संवय आसा खंयूय थुंकपाचें, तशें करचें न्हू. तो एक क्षेत्र महिमा म्हणून आसता. खंयच्याय स्थानाचेर कुंभमेळ्याकूच हांव म्हणिना, इवन तुमी नरसोबाच्या वाडीक गेले, गोकर्ण गेले, खंयसरूय देवाच्या स्थानाचेर जेन्ना तुमी एखाद्या तीर्थक्षेत्राचेर, क्षेत्र महिमा म्हणटात ताका, एखाद्या क्षेत्राचेर गेल्या उपरांत थंय शक्यतो तुमी नॉनवेज खावन उपकारना. ताच्या उपरांत सोरो दारू पिवपाची ना. शक्य तितके आपले विचार शुद्ध दवरपाचे. कोणाक मनानसून सुद्दां कोणाक गाळी घालपाच्यो ना, वायट उतर काडपाचें ना. तोंडानसून सोडूच, मनानसून सुद्दां कोणाचें वायट चिंतपाचें ना. ताच्या उपरांत आनी सगळ्यात म्हत्वाचें म्हणजे त्या स्थानाचेर गेल्या उपरांत आपल्या कडल्यान जाता तितके पुण्य संचय आपूण करपाचो प्रयत्न, आपल्या मुखांच्यान नाम घेत रावपाचें, जेणे करून आपल्याक आनी विचार सुचचे ना. कित्याक आमी जर समज गप्पा गोश्टी केल्यो जाल्यार तितूनसून आनी तिरायताचो विशय येता. मागीर आमच्या मनान एखादो समज आपलो दुश्मन आसलो, दुश्ट प्रवृत्तीचो आसलो जाल्यार विचारूय आमचे मागीर त्याच भशेन जाता. सो अश्यो गप्पा गोश्टी म्हणून मागीर थंय कथा किर्तन कित्याक दवरतात, तर तितून तुमी तें आयकून तुमकां सांवसारीक विशय तुमच्या मनान येवचे न्हू म्हणून थंय खरें कथा किर्तन दवरलेलें आसता. सो मेन सांगपाचें म्हणजे मांसाहार वर्ज, मद्यपान वर्ज, थुकपाचें, खंयसरूय आतां तुमकां शौचालय खंय आसा थंयच तुमी शौच करपाचें, ह्यो सगळ्यो गोश्टी नितळ रावपाचें. आनी म्हणजे तितूनसून पाप घडपाचें ना. कित्याक क्षेत्राचेर जेन्ना पाप तुमी करता तेचे 1000 पट तुमकां फळ मेळटा. तुमच्या घरान केल्ल्यो गोश्ट वेगळी जाता आनी तीर्थक्षेत्राचेर वचून केल्या पुण्य जशें 1000 पट मेळटा तशें पापूय 1000 पट मेळटा. आनी बऱ्याच लोकांचो असो समज आसा की पुण्य केल्या उपरांत पाप कमी जातले आमचे. म्हणजे सोशल मिडियाचेरूय हांव पळयता की थंय गेल्या उपरांत तुमचे पाप नश्ट जावचे ना अशें म्हणटात. खरें पाप नश्ट केन्नाच जायना. अवश्यमेव भोक्तव्यम कृतं कर्म शुभाशुभम. शुभ असो अशुभ असो, तुम्ही जे कर्म केल्ले आसा ते अवश्य भोगतव्य, ते तुमकां भोगचेच पडटले. तीर्थाचेर गेलो म्हटल्यार पाप नश्ट जायना, तुमचो पुण्य संचय वाडता. 2 वेगवेगळ्यो गोश्टी आहा, त्यो सगळ्यांनी लक्षात घेवं. हय. आनी आमकां खबर आसा की तुमी पुराणाचे खूब तुमचे कडेन खूब ज्ञान आसा. तर शिव महापुराण म्हणजे कितें ते मातशें आमकां सांगात. ॲक्च्युली पुराण ह्या शब्दाचो अर्थच असो आसा की जे पुरातन, जे पयलीं घडोवन गेल्लें आसा. फक्त ताका आमी इतिहास अशा शब्द वापरिना. तेचें कारणूय अशें आसा की
उदाहरण दिवपाचें जालें जाल्यार आमी जेन्ना विठोबाची आरती म्हणटात तेन्ना युगे 28 विटेवरी उबा हेची सुरवात आसा. 28 महायुगां जावन गेल्लीं आसात आतां पर्यंत. 4 फावटी ही 4य युगां गेली म्हणजे एक महायुग जालें. अशी 28 फावटी येवन गेल्लीं आसा आनी तो विटेवयर 28 युगां तो थंयच आसा. सो इतिहास म्हणजे कितें तर ह्या 4 सत्ययुग, द्वापारयुग, सत्ययुग, त्रेतायुग, द्वापारयुग आनी कलियुग ह्या 4 युगांनी आतां घडलेल्या ह्या 4 युगांनी कितें घडोवन गेल्लें आसा ताका इतिहास म्हटलो गेलो. म्हणून महाभारत रामायण हो इतिहास म्हणटात आमी. आनी तेच्या फाटीं खंयच्याय महायुगान जेन्ना एखादी घटना घडोवन वयता ते पुराणान दर्जो जाता. सो आमी अशें म्हणू शकना की अमक्या पुराणान अमकी अमकी गोश्ट येयला ती ह्याच महायुगान जाला अशें आमी म्हणू शकना. आनी म्हणून बऱ्याच पुराणांनी सुद्दां खूब कथानकां वेगवेगळ्या पद्दतीन मांडली गेली आसात. उदाहरण दिवपाचें जालें जाल्यार आमकां आतां खबर आसलेली घटना रामायणांतली कितें तर रावणान सीतेचें अपहरण केलें, मागीर राम लक्ष्मण हनुमान गेले, तेंच्यांनी रावणाचो वध केलो आनी सगळीं मागीर परत येयली. ही आतां ताज्या ह्या युगान घडलेली ही घटना. पूण अशे बरेच प्रसंग आमकां मेळटा. दत्त महात्म्यान एक कथा येयल्ली आसा आनी तितून अशी गोश्ट आसा की सीतेन रावणाचो वध केला. सीतेन म्हणजे एक ऋषी येयलो आनी तेणें रामा कडेन सांगलें रावणान अशें अशें केलां म्हणून. आनी तेन्ना एकादशी आसली. सो राम सांगता कितें एकादशीचो तुजो उपास सोंपच्या पयलीं आपूण रावणाक मारून तुका ती वस्तू हाडून दिता म्हणून. म्हणून राम आनी लक्ष्मण हे युद्धाक गेले. थंय युद्ध सोंपना जालें. आतां फांतोडेर येवंक जाय न्हू. म्हणटकच हनुमानान कितें केलें परत अयोध्येन येयलो. सीता मातेक सांगलें की अशी अशी घटना चल्ला थंय म्हणून. सीता तेच्या वांगडा परत येयली आनी सीतेन ताका मारलो आनी ती फांतोड जावच्या पयलीं परत पावली. ही कहाणी आमकां पळोवंक मेळटा. अशी अनेक कहाण्यो आतां सुद्दां पृथ्वी तलाचेर इंडोनेशियेन किंवा थायलंडान सुद्दां वेगवेगळ्या पद्दतीची रामायणां आसा. सो पुराण ह्या शब्दाचो अर्थ कितें खंयच्याय महायुगान घडोवन गेलेली ही घटना ही तुमकां अशी अशा पद्दतीन आमी सांगली म्हणून हेचो अर्थ पुराण. आतां शिव महापुराण, विष्णू महापुराण, नारद पुराण, गरुड पुराण अशी जी पुराणांची नांवां पडलेली आसात तितून एक तर देवते विशयी सांगतात जाल्यार देवाचें नांव म्हणजे श्रीमद भागवत म्हणजे भगवंता विशयी त्या पुराणान सांगलें गेलें आसा म्हणून भागवत पुराण. शिवाच्या विशयी बरयल्लें आसा म्हणून शिव महापुराण. नारदान प्रश्न केलात म्हणून नारद पुराण. गरुडा कडेन भगवान विष्णू उलयलात म्हणून गरुड पुराण. अशें न्हू की गरुड पुराण म्हणजे गरुडाचेच सगळें बरयल्लें आसा. गरुडान प्रश्न केल्ले आसात आनी भगवान विष्णून ताका उतरां दिल्लीं आसात म्हणून ताका गरुड पुराण म्हटलें. पूण शिव महापुराणान कितें आसा तर शिवाची सगळी वर्णना भितर येयल्ली आसा. शिवाच्यो बऱ्योच कहाण्यो येयल्ल्यो आसा म्हणून ताका शिव महापुराण. आनी शिव महापुराणांनी शिवजींचें वर्णन कशें केलां? शिव महापुराणान अशें न्हू सगळीच कडेन शिवजीचें वर्णन भस्मधारी रुद्राक्षाच्यो माळा धारण केला, जटा त्याच्या सोडलेल्यो आसात आनी एका खडकार बसून तो दोनूय दोळे धापून तो राम राम म्हणून तो जप करता आनी तेचे शिवगण आसपास सगळे आपल्याच हितून तल्लीन आसात. तांकां हो महादेव आनी आमी कोण तरी वेगळे अशें स्वरूप तांकां खबर ना. ते शिवतत्वच आसल्या कारणान ते आपल्या धुंदीन ते आपल्या हितून आसा. तेच्या उपरांत पार्वती आसा ती बी ध्यानाक बसलेली आसा अशा स्वरुपाचें. आनी चडशे बरेच स्मशान योगी म्हणटात ताका. आनी आमच्या हितून सुद्दां स्मशान वैराग्य हो एक शब्द रूढ जाल्लो आसा. स्मशान वैराग्य म्हणजे कितें तर एखाद्याक जेन्ना आमी भायर पडल्या उपरांत स्मशानान व्हेल्या तितक्या पुरतें आमकां वैराग्य येता रे शेवटी आमचें अशेंच जातलें एक दीस. आनी मागीर त्या गेटीनसून भायर जेन्ना पडले तेन्ना मागीर आमकां विचार कितें सुचतात आतां पयशे कोणाक दिवंक जाय, कोणाचे येवंक जाय हो विचार जेन्ना सुचो म्हणून तो तितक्या काळा पुरतो मर्यादीत आसता म्हणून ताका स्मशान वैराग्य. पूण शास्त्रवचन अशें आसा की थंय जे तुका वैराग्य येता ते कायम स्वरुपी तितको टायम तुका वाडोवपाक कशें शक्य आहा हेचेर तूं विचार करूंक जाय. सो भगवान शंकर हे स्मशान योगी आसा आनी ध्यान धारणेन ते लीन आसतात आनी तांकां भोलेनाथ हो एक शब्द आसा तेंचो. भोळो शंकर अशेंय म्हणटात. पार्वतीक सुद्दां तेणें रावणाक व्हर तूं अशें सांगपी घोव कोण मेळटलो. पूण
इतको भोळो तो की तो दुसऱ्याच्या मनान कितें आसा हें ताका जेन्ना प्रेम आसता एखाद्याचेर तेन्ना भोळो शंकर हे शंकरा विशयी न्हू हे सगळ्या मनशां विशयी सुद्दां आसा. प्रत्येकाच्या मनान एक भोळो शंकर आसता. जेन्ना तुजें प्रेम एखाद्या विशयी तितकें जाता तेन्ना मागीर आमी चड विचार एखाद्या गोश्टीन करिना. अमकी गोश्ट व्हर तूं. मागीर जेन्ना एखादो मनीस त्या गोश्टीन फसयता तेन्ना आमकां कळटा की आरे आमी अशें करूंक फावना नासलें. सो भोळेपणो हो मनशानूय आसा पूण शंकरान तो मातसो चड प्रमाणान दिसता. आणि न्ही विष्णूजी आणि ब्रह्माजी हांचो उल्लेख लेगीत आसा न्ही शिव महापुराणांत. म्हणजे तांचो जन्म कसो जालो? आतां शिव महापुराणान कशें सांगलां शिवश्रेष्ठ म्हणून सांगलां. विष्णू पुराणान विष्णू श्रेष्ठ म्हणून सांगलां. अश्यो बऱ्योच कहाण्यो येता पूण तितूंतल्या तितून एक मान्य कहाणी अशी आसा की शंकरान विष्णूची उत्पत्ती केली आणि विष्णूच्या नाभी कमलांसून तो ब्रह्मा जन्माक आयलो आणि त्यांच्या भितर झगडी सुरू जाली की हांव श्रेष्ठ का तूं श्रेष्ठ. आणि मागीर ते शंकरा कडेन येयले आनी शंकरान तांकां कितें सांगलें तूं हांगासून वयर वच आनी खंय सोंपता तें पळय आनी तूं विष्णूक सांगलें सकयल वच म्हणून आनी तुका तळ मेळटा जाल्यार पळय म्हणून. आनी जाका पयलीं वयलो किंवा सकयलो एंड मेळटलो तो श्रेष्ठ म्हणून. आनी जेन्ना दोगूय गेले कितकीशींच लाख वर्सां गेली पूण तांकां काय तो तळ मेळोंक ना, अंत मेळोंक ना. मागीर ते भगवान शंकराक शरण येयले की आमची चूक आमकां कळ्ळी, तूच सगळ्यान श्रेष्ठ आसा अशें म्हणून. आनी मागीर ह्या सृश्टीची रचना सुरू जाली असो एक उल्लेख मेळटा आमकां पळोवंक शिव महापुराणांत. आनी शिवजींनी ब्रह्माजीक म्हणजे कितें कितें ज्ञान दिलें अशें नॉलेज? शिवजीन अशें न्हू खरें तशें पळोवंक वयशीत जाल्यार आदिशक्ती आदिमाया जी आसा तिणें ह्या तिगांकूय जगदंबेन तिनूय म्हणजे हे तिनूय पुरुश आसात बरोबर आसा पूण शिवा वांगडा जर शक्ती ना जाल्यार तेचो कांय उपयोग ना. विष्णू वांगडा जर पार्वती ना जाल्यार विष्णूचो कांय उपयोग ना आनी ब्रह्मा वांगडा जर सरस्वती ना जाल्यार तेचोय कांय उपयोग ना. म्हणजे ह्या तीन जी आदिशक्ती आसा तिणें हें सगळें ज्ञान तिगांकूय दिलें अशें म्हणूं येता. हें देवी महापुराणान आमकां उल्लेख हेचो मेळटा की भगवान शंकर जो आसा हो ताका आमी तांडव करपी म्हणटा, डेस्ट्रॉयर म्हणटा पूण ताका ती शक्ती जाय न्हू. एखाद्याक कोणाकूय मारतलो जाल्यार तुज्या कडेन ती ताकद जाय. सो शक्ती तेच्या कडेन आसा. विष्णू सांबाळपी, आतां सांबाळटलो जाल्यार तेच्या कडेन पयसो जावो म्हणून लक्ष्मी तेच्या कडेन आसा. आनी ब्रह्म हें तत्व वैचारीक निर्माण करपी. सो निर्माण करतलो जाल्यार तुज्या कडेन बुद्धी जाय, ती सरस्वती ताका दिली. म्हणून ह्या शक्ती वांगडा ह्या तिगांचें अस्तित्व सिद्ध जाता. आनी ह्या तिगांकूय जेन्ना मूळ जो परमेश्वर ओंकार रुपी अनादी असो जे आमी म्हणटा हेंच्याय वयर एक शक्ती आसा ताका आमी मूळ परमेश्वर म्हणटा. तेच्या मनान अशें येयलें की एकोहम बहुश्याम, हांव एकटोच आसा तेची आनी रुपां जावं न्ही. पूण त्या इच्छेनूच माया प्रकट जाली आनी तिणें मागीर ब्रह्मा विष्णू महेशाक निर्माण केलें आनी मागीर तिणें ज्ञान दिल्या उपरांत मागीर तेंच्यांनी सृश्टीची रचना केली असो उल्लेख मेळटा. तर आमी शिव सती जी आसा ती सतीची शिवजी खातीर खूब कठीण तपस्या केल्ली, तर ताचे विशीं आमकां कितें सांगा न्ही. तपस्या म्हणजे कितें? खंयचीय गोश्ट आमच्या शास्त्रांत खंयचीय गोश्ट तुका जायी जाल्यार तुका तप करचेंच पडटलें. तें एक उदाहरण सेट केलें की आपूण कितें केल्या उपरांत म्हणजे आमी अशें म्हणटा की प्रयत्नांती परमेश्वर, तशें सतीन तपस्येचो प्रयत्न करून करून भगवान शंकराक सुद्दां आपलो पती करून घेतलो. म्हणजे इतक्या पर्यंत सुद्दां मनीस वचों शकता हें एक सतीन सेट केल्लें आसा. आनी दुसरी गोश्ट कशी आसता, तुमी ती हरशी राजाची राजकन्या ती आनी तिका तो भगवान स्मशानवासी स्मशान योगी असो तो आवडलो अशें म्हणटात. पूण तो तसो विशय नासता. भितरसून जे शंकराचें तत्व तिणें जाणलें तें बाकीच्यांनी जाणूंक ना म्हणून हो विशय तसो फुडें वयता. ती जरी राजकन्या आसली तरी ती भितरसून ती वैरागीच आसली, ती योगिनीच आसली म्हणून तिका तिच्या कडेन एट्रॅक्शन चड जालें. आनी मागीर तिणें तपस्या केली. हरताळकाची पुजा आमी तेचेच वयल्यान करतात, तिणी तपस्या केली म्हणून. आनी मागीर तिका भगवान शंकर लग्न जालें म्हणून.
आनी मागीर ती गोश्ट खबर आहा, यज्ञान वयता, मागीर तिका दक्ष यज्ञान सांगा न्ही मातशी प्लीज. तिचो वडील जो दक्ष प्रजापती तो एक यज्ञ आरंभ करता आनी त्या यज्ञान भगवान शंकरा कडेन तेचें पठाण आसता म्हणून तो यज्ञान ताका आमंत्रण दिना. आनी सतीचें कितकें जालें तरी वडील माहेर तें म्हणटकच ती म्हणटा यज्ञ सारकी गोश्ट, आमंत्रण ना तरी सुद्दां वचो येता. तरी शंकर तिका आडयता की तूं वचो नाका, आमंत्रण ना जाल्यार वयचें न्हू, खंयसरूच वयचें न्हू. ती म्हणटा वडिलांचेंच आसा म्हणून हांव तरी वयता. तर भगवान म्हणटा बरें आहा तूं चल. थंय गेल्या उपरांत वडील तिचे खूब अपमान करता, उद्धटपणान वागता आनी चड तिका दूख कितें जाता, भगवान शंकराक तो कितें कितें म्हणटा. तर आतां न्ही पंडितजी आमी संकश्टी जी आसा, संकश्टी आनी विनायकी जी आमी करता म्हयन्याची, तेजे विशीं आमी उलोवया. तर ताची पुजा तेजें म्हत्व कितें आसा? संकश्टी आनी विनायकी आनी संकश्टी म्हणण्यापेक्षा चतुर्थी ही तिथी जी आसा ती गणपतीची तिथी आसा. परत एकदा जशें एकादशी विष्णूची, द्वादशी परशुरामाची, चतुर्दशी ही शिवरात्री किंवा प्रदोष दोन्ही भगवान शंकराची, तशीच जशी अमावस्या तशी लक्ष्मीची आणि गणपतीची चतुर्थी ती शुद्ध आणि कृष्ण अशी दोन्ही पक्षान 2 फावटी येता. सो जी शुद्ध चतुर्थी आसा तिका आमी विनायकी चतुर्थी अशें म्हणटा आनी कृष्ण पक्षान जी पुनवे उपरांत येता तिका आमी संकश्टी चतुर्थी अशें म्हणटा. बऱ्याच लोकांक तितूंतलो फरक खबर ना, संकश्टी म्हणजे कितें आनी विनायकी म्हणजे कितें. तितूंतलो भेद असो, तुका जर आरोग्या संबंधी जर तुका कितें जर प्रॉब्लेम्स आसात जाल्यार संकश्टी करपाची. आरोग्या खातीर म्हणजे हेल्थ रिलेटेड कितें आपल्याक प्रॉब्लेम्स आसा जाल्यार तूं संकश्टी कर. आनी तुका जर धनप्राप्ती जाय, संवसारीक कितें उपभोग जाय, गाडी जाय, घोडो जाय, बंगलो जाय, जागो जाय, जाल्यार तूं विनायकी कर. संकश्टी करून तुका गाडी मेळची ना आणि विनायकी करून तुका हेल्थ मेळचें ना. सो 2 वेगवेगळ्यो गोश्टी, 2 वेगवेगळे डिपार्टमेंट अशें म्हणूं येता. सो बरेच लोक कितें करतात तितून विनायकी करतात आणि माझे हेल्थ सुदरात ना अशें म्हणटात. तशें करचें न्हू. जर तुमकां हेल्थाक जर प्रॉब्लम आहा आनी तुमकां जर करपाचें आसा गणपतीचें जाल्यार संकश्टी करपाची. तितून मंगळारा जर येयली जाल्यार तिका आमी अंगारकी संकश्टी आनी मंगळारची विनायकी येयली जाल्यार अंगारकी विनायकी असो विशय जाता. आनी अशें म्हणटात न्ही की संकश्टी करीत जाल्यार विनायकी करपाची ना, अशें तशें कितें आसा? ना न्ही, तशें कांय ना. म्हणजे दोनी करूं शकता. दोनी कितें आहा, मनीस आदींच धर्मकार्य करपाक फाटीं सरता आनी तितून अशें कितें कोणें सांगलें जाल्यार आनी मागीर नायरो पडटा. जाता तितकें आपल्या कडल्यान धर्मकार्य घडोवंक जाय. सो विनायकी आनी संकश्टी दोनी केलें म्हणून कांय बिगडना. आतां न्ही आमी शिवजींचे रुद्र जे अवतार आसा तेजे विशीं आमी उलोवया. म्हणजे ताजे 11 रुद्र अवतार आसा न्ही, ताजे विशीं सांगा न्ही आमकां. 11 रुद्र म्हणजे कितें, शंकराचें आनी परत 3रो दोळोय आसा. खरें तशें पळोवंक वयशीत जाल्यार शंकराची जी काणी आसा हितून अग्नितत्व चड आसा. तांडव म्हणुया, 3ऱ्या दोळ्यांतून उगडल्या उपरांत भस्म जाता म्हणजे अग्नी आसा अशें धरून चलता. अग्नितत्व हें भगवान भस्म लायता तितूनसूनय अग्नीचें रूप आमकां दिसता. आमी स्मशानान रावता, चितेचें भस्म लायता म्हणजे थंयसरूय ताणें अग्नितत्वच दाखयलां. आनी ह्या रुद्र ह्याच्याशी निगडीत म्हणजे जाल्यार अग्नी हो सगळ्यांत जवळचो आमी पळोवंक शकता. म्हणजे म्हणून तें आमी खंयचेंय कार्य केलें जाल्यार होम घालतात. शुद्धी होम करतात. कितें बांदलें जाल्यार आमी होम घालतात. वास्तुशांत केली जाल्यार तितूनय होम आसा. बाळन कोणूय जालो जाल्यारूय होम आसा. कोणी पिड्ड्यार जालो जाल्यारूय 11 दिसा आमी होम घालतात. म्हणजे अग्नितत्व हें रुद्राशी संबंदीत आसा. हे जे 11 रुद्र जे तूं म्हणटा ते सगळेच्या सगळे ह्या अग्नीन खरें तूं पळोवंक शकता. आनी खंयच्याय देवळांतलो कसलोय उत्सव आसूं हवना शिवाय पूर्ण जायना. सो रुद्र ही शक्ती तुमकां पळोवपाक खूब कठीण. तुमच्या सामान्य मनशा खातीर तें तेज सोसूंक खूब कठीण जातलें. म्हणून ह्या ल्हानशा दिव्यान सुद्दां हो अग्नी आसा. तो तुमकां पळोवपाक सोंपो, तुमी तितूनसून आराधना करूं शकता. म्हणून हे होम हवन आमी
करतात आता अशें म्हणूया. आणि हनुमान जी आमी म्हणटा हय ते तो सुद्धा 11वो रुद्र अशें हय म्हणटा. तो 11वो रुद्र अवतार म्हणटा न्ही आमी. तर अशें म्हणटा की ह्या युगान आजून सुद्धा आमकां हनुमानजी म्हणजे एकदा साथ दिता. चिरंजीव आसात. हय 7 सात चिरंजीवी म्हणजे केन्नाय उलो मारले न्ही तुमी खंयच्या संकटान आसा जाल्यार ते येता रोखडेच. धारणा जायी पयली, एक श्रद्धा जायी, एक विश्वास जावो आनी तुजी तपस्या वदळ आमी सतीच्या बाबतीन उलयले तशें तुजी तपस्या जाय. खंयचोच विशय आमच्या शास्त्रा प्रमाणे तपस्ये शिवाय कांयच तुका फल मेळचें ना. म्हणून आधी कश्ट मग फळ, कश्टची नाही ते निष्फळ असो उल्लेख आमकां पुराणांत मेळटा. तेका लागून कश्ट आनी तपस्या हेचो अर्थ खंय तरी रानान वचून तुमी ध्यान धारणेक बसोंक जाय आनी तुमी संवसाराक तुमी त्याग करूंक जाय म्हणजे तपस्या, हो जो आमचो एक गैरसमज आसा तशें न्हू तें. तुमी संवसारान रावन सुद्दां तुमी तपस्या करूं शकता. म्हणून तेच्या खातीर हे जे म्हयन्याभरांतले जे आमकां व्रत वैकल्ल्या सांगली तितूंतलोच एक भाग अशें म्हणूं येता. 2 एकादशी, 2 शिवरात्री, 2 चतुर्थी, तेच्या उपरांत आमी सोमार बेरेस्तार हे आमी धरतात. अशें जर तूं म्हयन्यांतले जर दीस काडले जाल्यार 16-17 दीस तरी तुजो उपासूच जाता. हय सो अशी तूं जर संवसार करून जर हें जर तूं करशी जाल्यार तुजी ही तपस्या जाली. आनी मागीर तूं उलो घालशी जाल्यार कदाचित तुका मारुतीचें दर्शन जावं शकता, परशुरामाचें दर्शन जावं शकता. आतां तितूंतलो एक एग्जाम्पल दिवपाचें जालें जाल्यार शबरी. रामायणान शबरीची बोरां आमी म्हणटात, उश्टी बोरां सुद्दां खाल्ली म्हणून. आनी अशें इतके कॅज्युअली आमी उलोवन वयता शबरी बद्दल की तेणें उश्टी बोरां खाल्ली मरे अशें आमी कॅज्युअली उलयता. पूण तेचो इतिहास, शबरीची गोश्ट, शबरी 8 वर्साचें आसलें जेन्ना तेणें आपल्या घरांतसून पळोवन गेलें. तें जेन्ना तेच्या लग्ना खातीर बकरे मारपाक म्हणून हाडले तेच्या बापायन आनी बारीक बारीक पिलां अशीं आसलीं. ती पळोवन ताका इतकी दया येयली की म्हाजें लग्न जातलें पूण हांकां मारतले आनी लग्नान जें जेवण शिजतलें तेच्या पेक्षा हांवूच नासलें जाल्यार लग्नच जावचें ना. म्हणून तेणें तांकांय सोडलें आनी आपुणूय थंयसून पळोवन गेले. ते एक आश्रम ताका मेळ्ळो. त्या आश्रमा कडेन गेल्या उपरांत ते झाडार बसून दिसाचे बसताले कित्याक ताका त्या आश्रमान घेत ना घेत होय ताका प्रश्न आसलो. आनी रातचे ते देंवताले आनी आश्रमांतलो जे ऋषी मुनी आसले तेंची वाट जी आसली ती आपल्या केंसान झाडटाले ते. म्हणटकच म्हयनो गेलो, 2 म्हयने गेले. त्या ऋषीन विचार केलो की आपली वाट जी आहा ती सदांच निर्मळ कशी मेळटा आपल्याक, खंयच फातर कसो दिसना. म्हणून तेणें आपल्या जे शिश्य आसले तांकां सांगलें की कोण थंय झाडू मारता ते सोदून काडात. आनी शिष्यय सोदपाक लागले. तेंच्यांनी नांव कितें दिलें, सेवा चोर. सेवा करपी तो चोर आमकां मेळोंक जायो. आनी एक दीस रातचे हेका धरलें हेंच्यांनी आनी त्या ऋषीच्या फुड्यान हाडलें. आनी तेणें तेचो भाव पळयलो की केंसांनी झाडू मारता म्हणटकच ताका तूं राव हांगात आनी सेवा कर म्हणून सांगलें. आनी जेन्ना त्या ऋषीन आपलो देह दवरपाचो आपलो टायम जालो म्हणून सांगलें तेन्ना हेका आफोवन सांगलें की तुका कितें जाय. तर तेणें सांगलें म्हाका कांय नाका पूण म्हाका एक परमेश्वराचें एक दृश्य स्वरूप म्हाका पळोवंक जाय. बरें आहा तुका. तेणें मागीर सांगलें की प्रभू रामचंद्र तुका मेळपाक येतले म्हणून कळ्ळें. तेन्नाच्यान हेणें कितें सकाळीं उठपाचें, एक वाट झाडपाची प्रभू रामचंद्र येतले म्हणून. ती झाडून आनी ओणव्यांनी आपल्या केंसांनीच झाडी. ती वाट झाडून जाली की मागीर पूर्व जाली. आतां तो दक्षिणे कडच्यान येयलो जाल्यार म्हणून दक्षिणूय झाडून काडपाची. उत्तरे कडल्यान येयलो उत्तरूय पश्चिम 4 वाटो ताणें झाडून काडपाचें आनी वाट पळयत बसपाचें. अशें करता करता 100 वर्सां गेलीं. तेच्या हातार सुरकुत्यो पडल्यो. तिका पिशी अशें म्हणून सगळे शिश्य संप्रदाय सगळे म्हणूंक लागले आनी पिशी शबरी अशें म्हणूंक लागले. आनी जेन्ना तिका उठूंक सुद्दां आतां ताकत ना इतकें जालें तेन्ना ती खाटीर न्हिदलेली आसली आनी तिच्या कडेन कोणें तरी तुका मागीर वेळ मेळ्ळो जाल्यार खा म्हणून बोरां हाडून दवरलेलीं. आनी वयल्यान कावळे तिका पळयताले की ही केन्ना मरता आनी हिचें आपल्याक मांस खावंक मेळटा. तेन्ना ती कावळ्यांक सुद्दां सांगता की आपल्या बाकीच्या शरिरांतलें मांस खाल्ल्यार उपकारता फक्त दोळे तितके दवर कित्याक आपल्याक रामांक पळोवचें पडटलें येयलो जाल्यार.
इतकें सगळें केल्या उपरांत मागीर प्रभू रामचंद्र तिच्या फुड्यांसून येयले तेन्ना तिका अवसान इतकें ती मरणासन्नच आसली ती, पूण तिणें आपले सगळे शक्ती एकवट केली आनी उठून बसली. आनी जेन्ना राम फुड्यान येयलो तिच्या दर्शन जालें तेन्ना मागीर तिणें ती बोर एक खावन उश्टें बोर ताका दिलें. हें उश्टें बोर फक्त लोक पळयतात, पूण ही 100 वर्सां केल्ली जी तेची तपस्या आसा ती आमी खंय तरी पळयना. आनी मागीर आमी अशें म्हणटा की तेणें दिल्लें खावं शकता, मागीर आमी दिल्लें. तेची तपस्याय तितकी आसा न्हू, तूं तितकें कर, मागीर तुका अधिकार मेळटलो. हय, खूब अशें शिकपा सारकें अशें न्ही, एक आपणोवपा सारकें अशें. आनी आमी श्रावण म्हयनो जो आसा तो आमी म्हणजे शिव जी खांतीरूच आमी तो मनयतात, तर श्रावण म्हयन्याचें कितें म्हत्व आसा? श्रावण म्हयनो हो महादेवाचो सगळ्यांत प्रिय म्हयनो आनी तितूंतलो जो सोमार येतात, सोमवार हो भगवान शंकराचो वार, श्रावण होय वार, म्हणून श्रावणी सोमारा चड महत्व आसा. ते 4 येयले. शिवामुठीची म्हणून पुजा आसता, मागीर ते प्रत्येक सोमारा एकदां तांदळाची आसता, केन्ना मुगाची आसता, अशी ती शिवामुठीची म्हणून पुजा आसता. तिची काणी आसा. पूण तितूंतल्या तितून पळयशीत जाल्यार एक शास्त्रसम्मत अशें म्हणिना हांव, पूण एक म्हाजें पर्सनल एक मत अशें आसा की तुमकां जर वैराग्य जाय, तुमकां जर संवसारांतलें दुख्ख झेलपाची ताकद जाय संवसारान आसून, जाल्यारूच तुमी भगवान शंकराची आराधना करपाची. जेका घरांतली सामग्री जाय, गाडी पयसो घर हें तें जाय, तेणें भगवान विष्णूची भक्ती करपाची. कित्याक भगवान शंकरा कडेन वैराग्य वृत्ती आहा, दान आसा. म्हणजे ह्यो ज्यो तुका मोक्षा कडेन व्हरपाच्यो ज्यो गोश्टी आसात त्यो भगवान शंकरा कडेन आसात. म्हणून भगवान शंकराची जे भक्ती करतात ते सादारण आपली 50-60 जाली की तांकां संवसार मागीर नाका कसो दिसूंक लागता. म्हणून जेन्ना ती शक्ती कसली आसा, ती वैराग्या कडेन व्हरपाची शक्ती आसा. आनी विष्णूची शक्ती कसली आसा, तर ती संवसारान रावपाची शक्ती आसा. सो जेंचें नुकतें लग्न जालां तेंच्यांनी चड एकादशी किंवा भगवान विष्णूची, रामाची, कृष्णाची हेंची भक्ती चड करप. आनी जेन्ना तुमकां भुरगीं जालीं, भुरगीं व्हडलीं जालीं, आतां तुमचो वैयक्तीक मार्ग तुमी जेन्ना हें करूं तेन्ना मागीर भगवान शंकराची भक्ती करून मोक्षा पर्यंत वचपाचें. आनी अशें उल्लेख आसा न्ही की पार्वती आसा न्ही तांच्यांनी संकश्टी हाचो व्रत केल्लो आनी मागीर तांकां गणेशाचो हें जाल्लो. तो दिसा नासलो तिका असो उल्लेख मेळटा. आनी मागीर तिणें संकश्टीचें व्रत केल्या उपरांत गणपती प्रसन्न रागार जावन गेल्लो तो. आनी मागीर दिसा नासलो. मागीर तिणें संकश्टीचें व्रत केल्या उपरांत तो दिसलो आनी मागीर तेंच्या दोगांचे भेट ही जाल्ली असो उल्लेख मेळटा. आनी आमी गणेश चतुर्थी आसता न्ही त्या दिसा आमी चंद्राक पळोवपाक जायना अशें म्हणटा. कित्याक अशें म्हणटा? कितें आसा, काही गोश्टी ह्यो कहाणी स्वरुपान तुका सांगल्यो गेल्यो. आतां ताका सायंटिफीक कितें तरी कारण आसतलें, कित्याक त्याच एका चंद्राक पळोवं नाका म्हटलां, बाकीच्या संकश्टीक सांगलेलें ना. आनी तेचें कारण कहाणी म्हणशी जाल्यार अशी आसा की हुंदराचेर बसून जेन्ना एकदां गणपती वयतालो तेन्ना तेचो रथ मातसो कलंडलो आनी गणपती पडल्या सारको जालो. तेका पळोवन चंद्र हांसलो, म्हणून तेणें तुजें केन्ना तोंड सुद्दां कोण पळोवचो ना असो शाप दिलो. शाप दिल्या उपरांत चंद्र ताका शरण येयलो की चूक जाली आपली, आपल्याक अशें करचें नासलें म्हणून. तेन्ना मागीर आपले शाप खोटो जावचो ना म्हणून आयच्या दिसा म्हणून ती त्या भाद्रपद शुद्ध चतुर्थी दिसा एक दीस तुजें कोण तोंड पळोवचें ना, आनी पळयलें जाल्यार तेंचेर खोटो आरोप येतलो अशें म्हणून तो शाप दिलो. आतां न्ही आमी 12 ज्योतिर्लिंग आसा, तर 12 ज्योतिर्लिंगाचो उल्लेख शिव महापुराणान कसो केल्लो आसा? परत एकदां जशें हांवें एकादशे रुद्रांचें सांगलें तशेंच ह्या ज्योतिर्लिंगांचें सुद्दां ज्योतिर्लिंगाच्या ज्या शब्दानूच ज्योती नांव आसा. म्हणजे अग्नितत्व परत एकदां थंय ताणें दाखोवन दिलें. ज्योतिर्लिंग म्हणजे कितें तर तेचें आत्मतत्व थंय त्या ज्योतीच्या रुपान आपूण आसतलो अशें म्हणून ताणें वचन दिल्लें आसा. आनी जेन्ना जेन्ना तुमचेर संकट येतलें, जेन्ना जेन्ना तुमकां
हांव प्रसन्न जावंक जाय अशें जेन्ना तुमकां मनान येतलें, जेन्ना म्हाजी भक्ती तुमकां एकदम हाय लेवलची जेन्ना तुमकां करपाक जाय अशें दिसतलें, तेन्ना तुमी ह्या 12 ठिकाणी तुमी जर येयले जाल्यार तुमकां हांव प्रसन्न प्रकट जावं शकता. तेची शाश्वती चड आसा. हेचें उदाहरण कशें तर तुमकां सांगपाचें जाल्यार तूं सांखळे रावता आनी हांव समज मुंबय रावता. तुका जर म्हाका मेळोंक येवंक जाय जाल्यार तुज्या लागीं खंय तरी येवंक जाय न्हू. शंकर काय म्हाज्या खातीर म्हाज्या घरा काय येवचो ना, तितकी भक्ती जावंक ना जाल्यार. सो हांव जर सांखळेनूच येयलो जाल्यार म्हाका मेळपाची शाश्वती, म्हाका मेळपाची खात्री चड आसतली न्हू. सो हांव जर सांखळेनूच येवन हांवें जर तुजो शोध घेतलो जाल्यार तूं म्हाका बेगीन मेळटलें. पूण हांव जर समज पणजे गेलो आनी तुजें नांव घेत घेत जर सोदूंक लागलो जाल्यार टायम लागतलो म्हाका पावपाक. सो ही 12 ज्योतिर्लिंगां जीं आसात हो एक प्रकारे एड्रेस आसा भगवान शंकरा कडेन वचपाचो. थंय तो मेळो शकता बेगीन. आनी तितूंतल्या तितून काशी विश्वेश्वर, काशी विश्वनाथ जो आसा तो सगळ्यान जुनी जर खंयची प्राचीन जर खंयचें शहर आसतलें आनी तेका काशीक अशें म्हणटात की सृश्टीच्या आरंभी काशी आसली आनी काशी जेन्ना नासतली तेन्ना ही सृश्टी नासतली. आणि काशी शिवजी खूप आवडटा न्ही, ताचो उल्लेखूय आसा शिव महापुराणांत. तो कसो केला काशी बद्दल कितें आसा विचार? काशी बद्दल म्हणजे कितें, ह्या बाकीच्या ज्योतिर्लिंगान आत्मतत्व तेणें दवरलेलें आसा, पूण थंय आपूण स्वताच आसा अशें म्हटलां तेणें. काशी ही तेका सगळ्यान प्रिय असल्या कारणान. आनी काशी ह्या विशयी आनी एक अशें आसा, गंगेचें पाणी आमी हाडटात काशीनसून, पूण गंगेचें पाणी फक्त काशीच्या घाटा वयलें हाडचें न्हू असो एक शास्त्रान आपल्या वचन मेळटा. आनी तेचें कारण अशें की खंयचोय जीव जो आसा तो काशीन जर पिड्ड्यार जालो, जर भायर पडलो जाल्यार तो डायरेक्ट शंकराच्या क्षेत्रांत पावता असो उल्लेख शिव महापुराणांत आसा. सो जेन्ना तूं काशीच्या क्षेत्रांतले जेन्ना उदीक तूं घेता तेन्ना त्या उदकांतले जे जीव आसात तेका तूं मोक्षा कडल्यान पयस व्हेले असो जाता अर्थ. म्हणून काशीचें जर पाणी तूं घरा हाडलें जाल्यार तुका पाप लागतलें, कित्याक त्या जिवाचो मोक्ष जातालो तो तूं घरा हाडलो, काशीनसून तांकां भायर हाडलं आनी ते जे मोक्षाक वयतले तांकां तूं अवरुद्ध केलं. म्हणून काशीचें उदीक जर त्या काशीच्या क्षेत्रांतसून भायर व्हेलें जाल्यार पाप लागता. बरें, तुम्ही जे आता रुद्राक्ष धारण केला न्ही, तर रुद्राक्ष कोणे धारण करपाचे आनी ताचो कितें अशें म्हणजे ताचें कितें म्हत्व? रुद्राक्ष धारण करपाचें म्हणजे कितें, रुद्राक्षाचोय महिमा शिव महापुराणान येयला. रुद्र म्हणजे भगवान शंकर, अक्ष म्हणजे डोळो. भगवान शंकराच्या डोळ्यांसून ज्या पदार्थाची निर्मिती जाला तेका रुद्राक्ष अशें म्हटलां. रुद्राक्ष घातल्या उपरांत चडान चड बरे पॉझिटीव विचार तुज्या शरिरान प्रकट जातात. तूं दिसभर जेन्ना तूं रुद्राक्षाची माळ धारण करता, आतां हें एकदां घालून न्हू, ती सतत जेन्ना तूं दवरता एक 12 वर्सां जाल्यार मागीर तेचो इफेक्ट आनी तुका मेळटा. तेका लागून ती घातल्या उपरांत भक्ती तत्व तुजें वाडता, प्रेम तत्व तुजें वाडता, भगवान ईश्वरा जाणून घेवपाची तुका बुद्धी जावपाक सुरू जाता, पॉझिटीव विचार तुजे जाता, क्रोध तुजो लिमिटेड जाता, तूं चड राग जायना. हे सगळे बरे इफेक्ट जातात. पूण बरें आहा थंय वायटूय आसा. सो तूं खूब क्रोध तुका जर येता जाल्यार तूं रुद्राक्ष धारण करचो न्हू. कित्याक कमी आसा राग आनी तूं रुद्राक्ष धारण करता जाल्यार तूं पयलीं रागाचेर आदी तुज्याक थोडोसो नियंत्रण पयलीं हाडूंक जाय, मागीर रुद्राक्षाचें धारण करूंक जाय. कित्याक ती शक्ती बरी तितकीच वायट. तूं मध्यम मांसाहार करतलो जाल्यार तेचे नॅगेटीव इफेक्ट तुका मेळटले. तूं मारहाण करतलो, कोणाक गाळी घालतलो जाल्यार तेचे तुका, कित्याक बरें जशें वाडटा तशें वायटूय वाडटा. सो तूं जितके वायट विचार करतले तितके तुका आनी आनी वायट विचार सुचत वयतले. म्हणून पयलीं तुका मन तुजें थाऱ्यार हाडचें पडटलें. राग तूं करता, कोणाक गाळी घालता जाल्यार त्यो पयलीं कमी करच्यो पडटल्यो. वैचारीक दृश्टिकोनांतसूनय मातसो तुका विचार शांत करूंक जाय, मागीर तुका रुद्राक्ष धारण करून तुजे उजव्या सायडींतले बरे जे इफेक्ट आहा ते वाडोवंक जाय. तुमचे जे विचार आसा, म्हणजे आतांचे जे आमचे युथ्स पळयता तांकां तुमी कितें विचार मांडूंक सोदता, म्हणजे कितें अशें दिवपाक सोदता?
मानूंक सोदता म्हणजे कितें, आतां खूब अशे संत गुरू महात्मे अशे आसात जेंचे ज्या सोशल मिडियाचेर एक्टिवेट आहात. एक प्रेमानंद बाबा सोडलो जाल्यार, पूण तेणें आमी तेका आतां पळयता, पूण तेची तपस्या तितकीच आसा तेच्या फाटसून, हें आमकां खबर आसा. पूण जेन्ना तुमी एखाद्याक गुरू म्हणून पळयता, बाबा म्हणून पळयता, प्रेमानंद बाबा सोडून, तेन्ना तो तपस्या कितें करता, तेचें आचरण कितकें शुद्ध आसा, तो वैयक्तीक जपजाप्य कितकें करता, ह्यो विशय चड पळोवन मागीर तेका मानपाचो का ना मानपाचो हें ठरोवंक जाय. जया किशोरीच आतां आमी एग्जाम्पल, ती म्हणटा आपल्याक नवीन आयफोन येयल्या उपरांत आपल्याक घेवकूच जाय, नाजाल्यार आपल्याक चैन पडना म्हणून. आनी एका सायडीन ती सांगता की संवसारान कांय दवरूंक ना तुमी अशें. म्हणजे हे दिशाभूल करपाचो एक प्रकारचे आनी आपले गल्ले भरपाचे अशा प्रकारचे. आतां युथाक कितें जालां, एक कोणाक तरी आयकॉन पळोवंक जाय असो एक मनाक भाव जाता की आतां म्हाका कोण तरी गुरू जावो. पूण तो खंय सोदतलो, तर पयली गुरूची परिक्षा आसा सांगलेली शास्त्रांत सुद्दां. डायरेक्ट गुरू करा अशें सांगूंक ना. जशी शिष्य परीक्षा आसा तशी गुरूची परीक्षा आसता. सो तुमी पयलीं त्या गुरू कडेन वचा, तेच्या वांगडा रावा, तो कसो रावता, कितें खाता, तेचें दिनचर्या कितें आसा. डायरेक्ट तुमी दोळे धांपून जेन्ना विश्वास दवरता मागीर तेचे कॉन्सिक्वन्सूय तशेंच आसतात मागीर. आनी एकदां तूं कोणाकूय गुरू केलो की तेचें सगळें आयकूंकूच जायना जाल्यार मागीर गुरुद्रोह जाता. तो तेणें सोरो पी म्हटलो जाल्यार मागीर तो पिवचो पडटा. सो पयलींच तुमकां जर ज्ञान करून तुमी जर हळू हळू एक एक स्टेप घेवन फुडें गेले, आदी पयलीं घरान तुमी जप करपाक सुरू करा. आमचें शास्त्र अशें न्हू की गुरू केलो म्हणजे तूं मुक्त जालो. तूं पयलीं घरान ओम नमः शिवाय, श्रीराम जय राम जय जय राम हेचो पयलीं. आनी आजच्या पिडयेन जप करपाकूच जाय, ध्यान धारणा करूंकूच जाय. कित्याक आयज आमी हो संवसार जो पळयता तो खूब वायट रितीन चड भरलेलो आसा आनी खूब स्ट्रेसफूल जाल्लो आसा. सो मेडिटेशन हें तुमकां कंपल्सरी तुमी तुमच्या लायफस्टायलान तुमी ऍड करूंक जाय. इवन न्हिदताना सुद्दां एक 10 मिनटां तुमी दोळे धांपून खाटेरूच बसले तरी सुद्दां उपकारता. आतां ध्यान करप म्हणजे खूब लोकांक प्रश्न पडटा की ध्यान म्हणजे नेमकें कितें करप. रामरक्षेन एक रामाचें ध्यान सांगलेलें आसा. तेचें एक वर्णन अशें आसा की ध्यायेन नित्यं महेशं रजतगिरिनिभञ्चारुचन्द्रावतंसं रत्नाकल्पोज्वलांगं परशुमृगवराभीतिहस्तं प्रसन्नं. अशा पद्दतीन खंयचें ध्यान तुमी जेन्ना करता, एखाद्या देवत दोळे बंद करपाचे आनी आपल्या फुड्यान राम स्वता प्रकट जाल्लो आसलो जाल्यार तो कसो दिसतलो हेचें एक मनान इमॅजीन करपाचें. म्हणजेच ध्यान म्हणजे जप करपाचो न्हू. ध्यान म्हणजे त्या तत्वा कडेन गणपती तुमी जर भक्ती करता जाल्यार गणपतीचें ध्यान करूंक जाय, विष्णूची भक्ती करता जाल्यार विष्णूचें, शंकराची भक्ती करता जाल्यार शंकराचें. तुमकां जसो शंकर पळोवपाची संवय आसा, दोळे बंद करून आपल्या फुड्यान शंकर आसा हें तुमी गृहीत धरपाचें. 10 मिनटां त्या शंकरा कडेन पळयत रावपाचें, मागीर तुमी भायर येवपाचें. अशें जेन्ना तुमी 10 मिनटां 15 मिनटां करतले हेकाच मेडिटेशन म्हणटात. आनी हें केल्या उपरांत स्ट्रेस तुमी जितको आतां म्हणटा तो हळू मागीर कमी जायत वता. आनी ह्या स्ट्रेसामुळेच आमकां हेल्थ इश्यूज चड जातात. आतां आमी शिव तांडव स्तोत्रम तुमचे कडल्यान आयकपाक शकता. जटाटवी गलज्जलप्रवाहपावितस्थले गलेवलम्ब्य लम्बितां भुजङ्गतुङ्गमालिकां डमड्डमड्डमड्डमन्निनादवड्डमरवयं चकारचण्डताण्डवन्तनोतु नः शिवः शिवं. जटाकटाह सम्भ्रमभ्रमन्निलिम्पनिर्झरी विलोलवीचिवल्लरी विराजमानमूर्धनि. धगद्धगद्धगज्ज्वलललाटपट्टपावके किशोरचन्द्रशेखरे रतिः प्रतिक्षणं मम. धराधरेन्द्रनन्दिनी विलासबन्धुबन्धुरस् स्फुरद्दिगन्तसन्ततिप्रमोदमानमानसे. कृपाकटाक्षधोरणी निरुद्धदुर्धरापदी क्वचिद्दिगम्बरे मनो विनोदमेतु वस्तुनि. जटाभुजङ्गपिङ्गलस्फुरत्फणामणिप्रभा कदम्बकुङ्कुमद्रवप्रलिप्तदिग्वधूमुखे. मदान्धसिन्धुरस्फुरत्तव तत्त्वगुत्तरीयमे
दुरे मनो विनोदमद्भुतं बिभर्तु भूतरी सहस्रलोचन प्रभृत्य शेषलेखशेखर प्रसूनधूलिधोरणी विधूसराङ्घ्रिपीठभूः भुजङ्गराजमालया निबद्धजाटजूटकश् श्रियै चिराय जायताञ्चकौरबन्धुशेखरः. ओम नमो पार्वतीपते हर हर महादेव. खूप बरे दिसले शिवतांडव स्तोत्र तुमच्याकडल्यान. तर आता आमचे लास्ट शेवटचो भाग तुमका आमच्या पॉडकास्टान येऊन कशे दिसले? ना बरो आसा. ह्या खरे संस्कृतीचेर आणि ह्या सनातन हिंदू धर्माचेर पॉडकास्ट खरे जावंक जाय आणि तितूंतल्या तितून तूं कोंकणी भाशेन केल्या म्हणून तुजे खूब आभार. कित्याक हिंदीन किंवा मराठीन आसात, चालू आसात, पूण कोंकणी भाशेन ना. आणि कितकेंय म्हटलें तरी हांव सुद्दां जेन्ना फेसबुकाचेर व्हिडिओ करता तेन्ना मराठी कोंकणी दोनी करता. पूण लोक चडशे जे गोंयकार आसात ते म्हाका कोंकणीनूच करपाचें इन्सिस्ट करता. सो तूं हें कोंकणीन करता, सो आपली खंय तरी आपली गोंयची संस्कृती खंय तरी फुडें वयता आणि बरे बरे विशय तूं हाताळटा. सो ह्याय फुडें तुजें वेवस्थीत फुडार तुजो वेवस्थीत जावन तुजे सबस्क्रायबर्स आणि तुजे जे फॉलोवर्स आहा ते वाडूनी आणि हो तुजो जो पॉडकास्ट आहा तो बऱ्या रितीन फुलोनी अशें म्हणटा. हय, म्हणजे एम असो दा की आतां जे शिव महापुराण बी आमी करता न्ही, आमची फुडली पिढी जी आसा तांकां कितें तरी आमचे कडल्यान मेळपाक जाय. म्हटल्यार सोशल मिडियाचेर कितें आमी जेन्ना पोस्ट करता ते सदांच आसतले. जर आमी ना सुद्दां न्ही जाल्यार ते विचार तांकां पावतले फुडल्या आमच्या पिडयेक, की तांकां कळटलें की आमी आमचे विचार कशे आसा आनी आमची संस्कृती कितें आसा. आमी आतां जे आसा 2025 हातून आमी कशी जीवन जगता, कशी वागता ते तांचे कडेन पावोवपा खातीर हो एक मिडियम. आनी तुमचे सारके खरेच गेस्ट आसता ते एकदां विचारले न्ही काय सपोर्ट करता. तुमकां हांवें जेन्ना विचारलें तुमी रोखडेच हय म्हटलें म्हाका. सो ते खूब अशें म्हणजे खरें बरें दिसता ते पळोवन. आनी तुमी आयज वेळ काडून आमच्या पॉडकास्टान येयले म्हणून तुमकां खरेंच देव बरें करूं म्हणटा. आनी हो पॉडकास्ट हो शिवजीनूच केला, कित्याक सगळे तांणीच अशें अरेंज केला. कित्याक तुमी आतां ना न्ही, फुडले 3 म्हयन्या खातीर तुमी ना. सो एक अशें चमत्कारूच कसो तो की तो एक इन्सिडंट जालो. आनी महाशिवरात्रीचो जो पावन म्हयनो आसा त्या म्हयन्यान आमी हो पॉडकास्ट करता म्हणून एक ताजीच कृपा आनी काय हे ना. तर तुमकां आमचो पॉडकास्ट कसो दिसलो? हो पॉडकास्ट जो आसा तो तुमी सगळे तुमचे फॅमिली मेंबर्स आसा तांच्या बरोबर पळयात आनी तांच्या बरोबर शेअरूय करात. आनी आमचे जे गेस्ट आसा पंडितजी सौम्याजी सोता आपटे हांचो यूट्यूब चॅनल आसा सत्य धर्म, तो फॉलो करात. ताची लिंक हांव म्हज्या डिस्क्रिप्शनान दितलें. आनी आमचो हो चॅनल गोवा एज्यू हब प्लीज सबस्क्रायब करात आनी लायक्स करात आनी कमेंट्स करात. आनी इंस्टाग्रामाचेर द रियल टॉक विथ तृप्ती हो अकाउंट आसा तो बी फॉलो करपाक विसरूं नाकात. आनी प्लीज तुमचें सजेशन दिया की तुमकां हो पॉडकास्ट आसलो तो कसो दिसलो. आनी देव बरें करूं.